तर हांव पयलें इन गोवा थँक्यू म्हणटा, कित्याक तुमच्या माध्यमांतल्यान न्यूज केलो आनी त्या न्यूजा असर हाजेर जावन ह्या भुरग्यांक एटलिस्ट एक टॉयलेट तरी मेळ्ळो. आगस लोलये वाठारांत आशिल्ली सरकारी शाळा बंद जाली आनी थंय बालवाडी सुरू जाली. मात बालवाडीन येवपी भुरग्यांक लागून एक बेस बरी टॉयलेट सुविधा थंय नाशिल्ल्याची बातमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान सतत हायलायट केल्ली. ह्याच बातमेची दखल घेत खंय तरी एक बरी टॉयलेट फॅसिलिटी हांगा आतां भुरग्यां खातीर उबारिल्ली आसा. इन गोवान ही बातमी हायलायट केल्ल्या कारणान लोकांनी इन गोवाचे उपकार मानल्यात. मात खंयचोय मुद्दो बातम्यांनी आयल्या उपरांतूच अधिकाऱ्यांक जाग येता काय कितें असो प्रश्न लोक करतात. हांव आसा आगस मातशें लोलये पंचायत क्षेत्रांत, आनी हांगासर ही आसा एक प्राथमीक विद्यालय. हातून पयलीं ते चवथी पर्यंत शिकयताले, मागीर ती अकस्मात बंद पडली कित्याक स्टुडंट कमी जाले. मागीर तांणी एक बालवाडी सुरू केली. जेन्ना बालवाडी सुरू केली तेन्ना ल्हान भुरग्यांक संडासां वचपाक वा संडास करपाक ल्हानशें येदेशें एक प्लास्टिकेचें हें बांदून दवरलें. तें बांदून दवरतरेच आमी लगातार 2-3दां न्यूज हायलायट केलो इन गोवाचेर, आनी ताजे नंतर अधिकाऱ्यांक जाग येयली आनीक आतां ताणें हांगासर हो एक टॉयलेट बांदला आनीक हेंय बी रिपेरींग केल्लें आसा. तर हांव पयलें इन गोवा थँक्यू म्हणटा, कित्याक तुमच्या माध्यमांतल्यान न्यूज केलो आनी त्या न्यूजा असर हाजेर जावन ह्या भुरग्यांक एटलिस्ट एक टॉयलेट तरी मेळ्ळो. दुसरी गोश्ट, आमचे शिक्षणीक मंत्री, एज्युकेशन मिनिस्टर आनी आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री बा प्रमोद सावंत, तुमकांय देव बरें करूं, कित्याक तुमी हाजेर लक्ष घातलें आनी ह्या ल्हान भुरग्याच्या शाळेक तुमी बरे तरेन रिपेर करून दिले म्हणून हांव तुमकां थँक्यू म्हणटा. आज जालां कितें, हें काम खरें म्हळ्यार खूब पयलीं जावपाक आसलें, पूण अधिकारी जे आसात ते फक्त ऑफिसान बसून रावतात, हाजेर लक्ष घालनात. तांणी तर लक्ष घाल्लें, ह्या भुरग्यांक त्रास जायनासले, पूण कांय नजो आतां ह्या इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान हें जालां म्हणून हांव परत एकदां इन गोवा थँक्यू म्हणटा. आगस लोलये काणकोण गोवा बालवाडी नंबर 39 हांगा प्रॉब्लम कितें जालो की हांगा बालवाडी जी घाल्ली त्या बालवाडीन टॉयलेट नाशिल्ली आनीक भायलेवाडच्यान तांणी एक बारीक टॉयलेटीचो अरेंजमेंट केल्लो, पूण ओपन टॉयलेट, आनी ताका लागून भुरग्यां टॉयलेटीक वचनाशिल्लीं, रानां वतालीं. आयज काल तुमी गोंयान पळयतात की ल्हान भुरगीं जावं व्हड जावं कितें चल्लां तें, आनीक ताका लागून आमी इन गोवाचेर लगातार न्यूज करताले की हांगा एक टॉयलेट बांदची म्हूण. ऑथॉरिटीचे लोक पणजेच्यान हांगा आयले, पळयले आनी आमी रोखडीच टॉयलेट बांदून दिता म्हूण सांगलें, पूण कारवाई कांयच केली ना आनी आमी न्यूज करपाचो सोडलो ना. त्यानंतर ही खबर जेन्ना गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां कळ्ळी, तेन्ना तांणी रोखडीच ऑर्डर दिली की जाता तितले बेगीन हांगा एक टॉयलेट बांदची म्हूण, आनी टॉयलेट बांदपाचें काम सुरू जालां, तुमी पळोवपाक शकतात. खरें म्हणटा जाल्यार आज येदें व्हडलें गोंय आसा आनी गोंयान एक सीएम फुडले कडेन लक्ष घालूंक शकना, ताका लागून गव्हर्मेंट अधिकारी दवरिल्ले उरतात. पूण काही अधिकारी जे आसात ते फिल्डार येनात, खंयचोय प्रॉब्लम टीव्हीचेर चॅनलाचेर दाखयलो तरी व्हडलेशें लक्ष घालना म्हूण लोक आरोप करतात. जो पर्यंत मुख्यमंत्री किंवा बाकीचे मंत्री ऑर्डर सोडनात तो पर्यंत काम जायना म्हूण लोक आरोप करतात. खरें म्हणटा जाल्यार ऑफिसान बसून रावचे परस सगळे अधिकारी जे कोण आसात तांणी येवन फिल्डाचेर येवन पळोवपाची गरज उरता, कारण काम कशें जालां, थंय प्रॉब्लम कितें आसा, लोकांनी कामां जाता काय ना काय म्हूण. जेन्ना लोकांची कामां जायना तेन्ना लोक अधिकाऱ्याक बोट दाखयनात, सरळ सरकाराक बोट दाखयतात आनी हे सरकार आशिल्ल्यान काम जायना मरे म्हूण आरोप करतात. खरें म्हणटा जाल्यार प्रत्येक सरकार जे आसा हे काम करूंक सोदतात आनी तातूंत भितर आमचे मुख्यमंत्री जे आसात ते सामके जातीन लक्ष घालतात की हें काम जावपाक जाय तें जावपाक जाय म्हूण. पूण काही अधिकारी हांगा दुर्लक्ष केल्ल्या कारणान सरकाराचें नांव वायट जाता आनीक पब्लीक नाराज जाता. ताका लागून आतां सरकारान एक ऑर्डर काडपाक जाय की काही अधिकारी जे ऑफिसान बसून रावतात तांणी प्रत्येक कडेन येवन बालवाडी, स्कुलां, गव्हर्मेंट ऑफिसां चॅक करची, सर्वंट कामां येता काय ना, बाकी लोकांची कामां जाता काय ना, हांगा लक्ष घालचें. आनी जशी हांगा जी टॉयलेट बांदपाक सुरवात केल्या तशी बाकीच्या बालवाडींनी ना खंय काणकोणाक, त्योय बी बांदच्यो म्हणून आतां लोक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.